आता सोमारा म्युनिसिपालिटीची मिटींग आसा, तातूंत भितर तांकां कशें हँडओवर करप, कितें हँडओवर करप, सो तांचें डिसिजन जातलें। आनी नुस्तेकारां सगळीं रेडी आसा, तांचो फक्त एकदां ऑर्डर म्हणजे कशें तांकां भितर व्हरतली, कोण कोण बसतली, ते म्युनिसिपालिटीचो हें म्हणटकूच तांणी हें करपाक जाय। आमी पयर मिनिस्टरा कडेन वचून आमी 15 तारीख ही डेट तांचे कडल्यान घेतल्या। 15 तारखेर ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर येवन फीश मार्केटाचें इनॉग्रेशन करतलो। तसोच हो जो स्वतंत्र पातावयलो फुटपाथ आसा मेन म्हणजे हिरालाल ठक्कर टू आयओसी जंक्शन आनी आयओसी जंक्शन हेवटेन सगळो टोटल म्हणजे ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट जो आसा हे दोनूय प्रोजेक्ट व्हडल्या प्रोजेक्ट्सांचें इनॉग्रेशन 15 डिसेंबराक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर हांगा येवन करतलो। आनी त्या खातीर सगळ्यांनी नोंद घेवची की ही कामां दोनूय म्हणजे फीश मार्केट आनी हे दोनूय कामां 15 तारखेसून स्टार्ट जाता।